पहिली गोष्ट म्हटल्यार 100 कोटी रुपया दिवन पार्टी करपाचें आमचे कडेन कित्याक सांगिल्लें हें करपाक जाय. तेजे बदल इतले पयशे लोकां खातीर खर्च करपाक शकनात. पिशा भशेन काही गजाली आसात त्यो ते स्प्रेड करता की नॅरेटीव फिक्स करपाक सोदतात. कारण ते ऑलरेडी पयलींच हरलेले आसात आनी तांकां आपल्याच भितर पयलीं दुमशणां जाल्ल्यात पयलीं ती दुमशणां पयलीं काडपाक तांकां पयलीं टायम ना. तांकां तांची पयलीं आपली भितरली दुमशणां तांचे भितर पळय एकमेकाचेर दाखोवपाचीं बोटां तिकेटी विकपाचीं तांचीं प्रकरणां त्याच बरोबर तांचे भितर गटबाजी आसा तीच पयलीं सांबाळांक जाय. दुसऱ्याक आनी भारतीय जनता पार्टीचेर असले बेबुनियाद असले आरोप करून कांयच फायदो जावचो ना. ते आरोप केले एक बरे पार्टीचेर म्हणल्यार इल्ली प्रसिद्धी मेळटा, इल्ली पब्लिसिटी मेळटा, हे तितूंत आसा आनी कांयच ना. काही इफेक्ट जातलो ही गोवा काँग्रेस पार्टी आयल्यार BJP? आमी संघटनाच्या माध्यमांतल्यानच वयर सरल्या. हांव कितले फावटी उलयतना सुद्दां आमचें ऑर्गनायजेशन आसा, लोकां मदीं आमचो वावर आसा, कनेक्ट आसा आनी लोकांक जें विकासाचें आमी स्वप्न दाखयल्लें, जें आमी जनकल्याणाचें स्वप्न दाखयलें तें करून फुडें गेल्लीं आसा. आनी परत एकदां कोण उलयतात ते कितें नॅगेटीव नॅरेटीव कितें फिक्स करपाक ते आपले करतले. पण जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाच्या वेळार सुद्दां आमी दाखोवन दिल्लें आसा की विकास हो कितें तो. आज डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा खाल जें सरकार चलता त्या सरकाराचे विविध क्षेत्रांतली भितरली कामगिरी लोकूय पळयतात. लेटस्ट जर सुद्दां म्हटलें जाल्यार आमचो आतां परवरीचो फ्लायओव्हर मुद्दम पळोवन पळयात. ह्या फ्लायओव्हर जो थंयच्यान जो सुरू जाला तो घडये आमकां सुद्दां दिसतालें की खूब लोकांक त्रास जातले, थंय ट्रॅफिकाचें कंजेशन जातलें, कारण थंय त्या वटेच्यान व्हेहिकल फ्लायींग चड आसा. पण अशें आसतना सुद्दां तें इतलें सुंदर रित्या थंयच्यान काम कंप्लीट करून जालें. लास्ट जो स्पॅन आसा तोय आतां कंप्लीट जालो, ऑटोमिक्सिंग चालू आसा. आनी ज्या तरेन हें काम चालू आसा, सरकार हो विकासा खातीर आसा. व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स जे आसा, सिग्नेचर प्रोजेक्ट्स आसा ते वेवस्थीतपणे सरकारान पूर्ण केल्ले आसा. आनी लोकांक खबर आसा केंद्रान मोदी सरकार आनी हांगासर भाजपा सरकार आसतना दोगांयचे सांगड घालून विकासा खातीर कितलो पयसो येता तो जनतेच्या विकासा खातीरच येता, गोंयच्या विकासा खातीरच येता. गोवा काँग्रेस आयले कितें इफेक्ट जातलो काय म्हणून ना BJP? म्हटलेलें हांवें, अजिबात ना. ते आपल्या जो कोण सोकोल्ड कोण आसा तो आपल्या म्हणजे कोणाक कोण आडोवंक शकता, कितलेय पक्ष येवंक शकता. अशें एवरी इलेक्शनाक हांव आतां 32 वर्सां राजकारण पळयतां जवळून. त्या राजकारणान भितरल्यान कोण मागीर मदीं आनी कोण आयले, सेव गोवा आयले, परत मर्ज जाले, आनी कोण आयले, विकास पार्टी आयली, खंयचे आनी कितें आयलें, मदीं कोण UTDP आशिल्ले, कोण ना जाले, येदे व्हडले व्हडले पक्ष गोंयचे हातून आसले नान अपयत जाले. हे सगळे बारीक मोठे जे पक्ष आसा ते पक्ष फक्त आपले बार्गेनींग पावर जे आसा ते करपाक येतात आनी ते पक्ष काही प्रमाणान लोकांक एक प्रश्नचिन्ह दितात. हे ओपन झालेलं आसा. आणि दुसरं म्हणजे ST रिझर्वेशन एक प्रश्न, त्या ST नेत्यांनी सारखी सीट खाली दिली. आमी प्रत्येक गजालीचेर प्रतिक्रिया दिवपाक जाय अशेंच ना. कारण आमचे भितर रायवलरी जर म्हटली जाल्यार ते मुळाकच ना. काही लोकांक अपेक्षा जाय की म्हाकाय तिकेट दिवची, तुकाय दिवची. पक्ष जसो वाडलो ह्या पक्षाची जशी आवड लोकांक जाली, पक्ष लोकांक लायक आसा म्हणून तर लोक तिकेटी मागतात न्ही. म्हाका दी, तुका दी अशें म्हणून प्रत्येक जाणां आपलोय बीन क्लेम करतात. समजा पक्षीच जर समजा सामकोच जर कांयच करूनाशिल्लें आनी पक्ष जर समजा लोकांच्या पसंतीक नाशिल्लो जाल्यार कोणूच मागचें नाशिल्लें, तुजें तिकेट कोणाक नाका बरें म्हणटलें. एक वेळ आशिल्ले भारतीय जनता पार्टी मूळ जेन्ना धरताले त्या वेळाचेर कोणाकूच तिकेट नाका आशिल्ली. आमचे बरे कार्यकर्ते आशिल्ले, संजू सावंत, रुपेश मातमे बीन अशे खंय खंय बाणावले हांगा थंय ज्या जाग्याचेर सगळे कडेन वचून फॉर्म भरताले आनी तांकां भाजीपाव पार्टी म्हणटाले. अशे खूब कार्यकर्ते आसात. पण तो पक्ष हळू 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 वेवस्थीतपणे आयज लोकांची लोकमान्य घेवन व्हडलो पक्ष जाल्लो आसा. दुसरें पार्टीन आमच्या हातूंत भितर अंतर्गत कांयच ना. आमी शेवटी एक म्हणून आमी वतात. अशें आयकूं येता की गणेश गांवकाराची तिकेट फुडल्या एका मेळची ना. अजिबात ना, अजिबात ना. पार्टीन कोणाक तिकेट दिवपाची कोणाचें हें ना. आनी 8 म्हयने आसात इलेक्शनाक. फेब्रुवारीन इलेक्शन जातलें. त्या वेळाचेर मागीर तुमी विचारत तेन्ना मागीर आमी उत्तर दिता. ती पार्टी
येवन काही आपली एक 4-5 सिटांय बी काडूंक शकत इनिशियली. म्हणजे खंयचोय पक्ष जो आसा तो पक्ष सुरवातेक ल्हानूच आसता. भारतीय जनता पार्टी तशी ल्हानूच आशिल्ली, पण लोकांचे विशय घेवन फुडें गेल्ली. पण तुम्ही म्हटले न्ही 4-5 सीट येऊ शकता म्हणजे येवंकी शकता म्हटलं, सारकें आयकय परत एकदां. येवंकी शकता. आप आयली गोंयान 1-2 काडले, दोनारचे 4-5 करूंकय शकता, ना करूंकय शकता. आरजी आशिल्ली, बोणी गेली पयल्या तातूंतल्यान भितर, फुडें वचूंकय शकता, नाय वचूंक शकता, सोंपूंकय शकता. मागीर टीएमसी आयली, टीएमसीन कांय सायजेबल प्रमाणांत मत काडली. कदाचीत हें जालें आसतलें, पयले फावटी लोकांनी एक्सेप्ट करूं ना आसत भितर. ते फुडें कोण काही लोक आसा ते करूंकय शकता. पण भारतीय जनता पार्टी ही आमी संघटनेच्या हातूंत चलता. मुळा पासून सुरू जाल्ली ही पार्टी आयज 14 कोटी लोकांची मेंबरशीप आशिल्ली, 2 कोटी लोक एक्टीव मेंबर आशिल्ली एक व्हडली पार्टी आसा. आनी त्या पार्टीन भितर एका साच्यान भितर आमी दाखोवन दिल्लें आसा विकास हो कितें तो. आनी म्हणून आज जगाच्या फाटलीचेर माननीय नरेंद्र मोदी सारको एक सगळ्यांक लोकमान्य असो लिडर आमचे कडेन आसा. आनी कामां जी आसात ती सगळ्यांनी पयल्लीं आसा. 2 प्रश्न आसात. रिजर्वेशनाची तांची मागणी जी आसा ती आमी बी वयर वचून मागून धरिल्ली आसा. आनी तांकां रिजर्वेशन हें दिवपाक जाय ह्या भुमिकेचो पक्ष आसा. पक्षान वेळोवेळी सांगिल्लें आसा, आतांय बी सांगता. तांच्या मागणीक अनुसरून तांकां रिजर्वेशनाची जी हें आसा तांची अधिकार आसा तो अधिकार मेळटलो. 2027 तांकां हे मेळटली सिट्स. आमी त्याच खातीर तर प्रयत्न करतात न्ही. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार भारतीय जनता पार्टी तांकां कायद्याच्या हातूंत मेळपाक जाय म्हणूनच पार्टीचें डेलिगेशन वचून वयर मेळ्ळें. आमी नितीन कडेन स्वता हांव वचून उलयलो, डॉक्टर प्रमोद सावंत उलयलो, ताजे नंतर आमी संघटन मंत्र्या कडेन उलयले, ताजे नंतर आमी अमित शहा कडेन वचून मेळिल्लीं आसा. ताजे नंतर आमकां वेळोवेळी आमी तांची आठवणूय करून दिल्ली आसा. ताची ती कितें प्रक्रिया आनी कितें जर कितें उरलां आनी तें शेवटचो कितें थंय हें करपाक पाविल्लो आसा काय कितें आसा म्हणजे म्हाका डिटेल्स खबर ना. त्या नुसार तें पाठपुरावो करून तांकां मेळूंक जाय आनी तांकां मेळटलो.